हाय रुई कोयलो कविता जिवीत एक उमाणे. जिविताच्या तेंगशेंतल्यान हांव सोकल्या पोर वादळ मोडाचो म्हाका उगडास येता. कसल्या कसल्या तुफानांतल्यान हांव पासार जाला. जिवीत सगळेंच एक उमाणे अशें म्हाका दिसलां. जिविताचो हेतू घेवन तूं दर्यांतल्यान चलून वच. काळजांतली भावना घोड्यांत घालून कोतेलीचेर बस. व्हडें ताणत ताणत सगळो खेळ आसतलो तुजोच. भितरले शोकतेक उलो करून बॉल दितलो तो तोच. मोडपाच्या जंगलांनी घोडघोड जाता तशें जिवीत जावंक जाय. चोंद्रिमाची उमेद आंगांत आसून दुसऱ्यांक खुशालकाय दिवंक जाय. निराशेपण पयस करून कोश्टांची बियां किल्लोवपाक जाय. लुवणेची बरी फळां सोबे माजर पोरमोड शिवराक जाय. जिविताचे दोळे आसार पासार जावन बोरवेसांचें नातें उगडापें करता. मनांतलें वायट पयस करून बागेंतल्या फुलांक परत झोळून येता. आटे विटे फाटीं दवरून मुखामोडाचेर नवो रोंग हाडटा. दादोसपणाचें जिवीत जिवन आंगाची उर्बा भायर काडटा. आदलें जिवीत पावणेर घालून सुर्याच्या किरणांनी लोकलोकता. उडयलेल्या उतरांचें मोल काडून सगळे रस्ते सुरूल करता. पावलांचेर वजन घालून दुखी जिवीत परत मार्गार हाडटा. अंतस्करणाचेर विचार करून जिवीत सुखी म्हूण तूं दाखयता. उजवाडाची सावळी हातांत धरून यशस्वी जावन सोकल्याक पडना. सोंसणीकाय आनी बरवचो तागडीन घालून तुका दुसरो कोण लागना. सदांच प्रयत्न तुजे सुफोट जावन उमेदीचो बावटो पडूंक शकना. दुसऱ्यांक आदाराचो मुकूट दिवन तुजें जिवीत धोलोवंक पावना. जिवीत तुजें ओशीर रस्त्यांचेर चलून दी. शांतीचो कोर तूं जातलो. मोय पासाचें वारें तुज्या भितर आसून दी. नश्ट्याचें कीड तूं धांवडायतलो. गुलाबाचो पोरमोड तुज्या जिवितांत आसून दी. काळोखान उजवाड तूं दाखयतलो. तुज्या जिविताची सावळी दुसरी पळयतली. तांच्या जिविताचो मुकूट तूं वाडयतलो. देव बरें करूं.